सगळ्यांक तुमकां आमची झाडां आमची झाडां इतलो लोक चौवट लोक आज एकठांय जाला ही बाब आमचे स्वर्गीय बाब जुलिया मिनेझीस आणि बाब राम मनोहर लोहिया हेमी जी क्रांती घडून हाडली ती आज तांचे आश्रयकाल ते घोड्या संवसारान नाही वयर रावन चोयताय आसतले आमचो स्वर्गीय बाब जुलिया मिनेझीस आणि बाब स्वर्गीय राम मनोहर लोहिया जे हे रेव्होल्युशनरी हेमी जायते केले जे भाशेन तेमी मिटींग गेल्यो क्लोज डोर मिटींग गेल्यो जे भाशेन तांकां धरून मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर उडयले भितर तरी तेमी आयकलो ना लोकांनी बोवाड केलो लोक वचोन झुजलो तांकां भायर काडपाक तशेंच तांकां सोडले ताका बॉर्डरी भायर व्हरून सोडलो राम मनोहर लोहियाक आनी ताका हॉस्पिटलांत व्हरून सोडलो बाब जुलिया मिनेझीसाक असल्यो जायत्यो तेमी रेव्होल्युशन केलें गोंयांत आनीक आमचे लोकूय तांकां पुलिसाच्या हातांत पडटले ते लोक तांकां व्हरून हे रेव्होल्युशनरी खरे रेव्होल्युशनरी म्हणून तांकां लोक व्हरून लिपयतालो जावं दोंगरांचेर जावं शेतांनी भाटांनी हो लोक तांकां व्हरून लिपयतालो बट आयज आमच्या गोंयांत थोडे रेव्होल्युशनरी आहाय ते आपणूच वचोन लिपताय हे अशें जावंक शकना की आयज आमी आमच्या गोंयांत मुखार फुडाकार घेवन हे गोंय सांबाळूंक मुखार सरोंक जाय दर एका नागरिकान कित्याक आयज आमी हे गोंयचे मातयेचेर हे गोंयचे दोत्तेचेर आमी आमचे पोट भरून आमी हे आयज गोंय इतले आमचे पुर्वजांनी आमच्या पुर्वजांनी आमकां राखून दवरलेले तेच गोंय आयज आमकां ते पोतूंक जाय आनी हेच मागता आमच्या नीज गोंयकारांताय तुमी भायर सरात वेळ आनी उरोंक ना आयज पयला तुमी कसली अत्याचार जाता ती आयज सगळे भाशेन अत्याचार चालू आहा गोंयकारांचेर कित्याक हे पयशांक लागून आयज हे पयशांक लागून हे गोंयचे निसवटून जाता असो मागता सगळे जाय तुमी हे गोंय हातीचे भायर पावस न्हू पयले अशें तुमी चिंतचे आनी एक निशेध मारतो आनी हे गोंय सांबाळून तुमी मुखार सोदचें देव बरें करूं.